आपटेश्वर गणेश मंदिरानजीक दगडी कुंपण कोसळल्यानं रहिवाशांचे जीवित धोक्यात आले आहे. यावर वेळीच उपाययोजना न केल्यास मोठा अनर्थ घडण्याची भीती नागरिकांनी व्यक्त केली. हंगा कोण रावता रे आता खंय तिथून या बिल्डिंगीन कामगार रावता कामगार सगळे. माझं नाव उल्हास भजे, रेझिडेंट ऑफ कामत बिहाइंड कामत प्लाझा सांतिनेज नियर आपटेच्या सिद्धिविनायक देवस्थान तेज्या ते हांगा रावता. एक दांग सुमार कंपाउंड वॉल फाटले आमचे कॉलेप्स जाले, ते कॉलेप्स जाले आणि मागीर आम्ही इमिजिएटली कलेक्टराक हे केलो, फोन केलो मॅनेजमेंट एका डिझास्टर मॅनेजर एका, तेणी वगडोच मागीर तलाट्याक धाडलो. तलाट्यान येवन इन्स्पेक्शन गेलें किदें जालां तें पयलां जेणी, तेणी तो रिपोर्ट एका हे केलो. हांवें ह्या मदगतीक हांवें इन्फॉर्म एका सगळे फोटो काडून रेवेन्यू मिनिस्टर श्री बाबूस मंथरात एकाच सगळें धाडलें. तेणी उगडीच मॅसेज केलें की आय वील लूक इन टू दीस मॅटर. मागीर आमचें हें जालें हांगासर तें हेका कितें जालां तें सांगता तुमकां. पयलींचें आमचें सी सी पीन काँक्रीट हेजें हें बांदलेलें, रिटेनिंग वॉल बांदलेलें की तुमी तें रिटेनिंग वॉल हेजें काँक्रिटाचेंच बांदा म्हणून, म्हणल्यार तेंच्यांनी बांदलें फातराचें, फातराचें बांदलें. आमी तेका सांगलें हें पळय हें जातलो ना आपूण करता म्हणून, तेजो कोण म्हणलो आपूण तुमकां करून दिता बांदून दिता, म्हणल्यार आज पासून तेणी बांदूंकय ना कांय ना. आनी आतां तेजो दुसरो मनीस एक येयल्लो तो कितें म्हणलो हें आपणाक लागना. आरे इतकें आमी तुमकां सांगून येवन सी सी पीचें आमचे कडेन हें आसा की सी सी पीन तेंकां लायसन्स दिताना सांगलेलें की तें काँक्रिटाचें तुमी हें बांदा म्हणून कंपाउंड वॉल, तेणी तें बांदूंक ना. तें आमचे कडेन प्रूफ आसा, आमी ते सगळे प्रूफ मिनिस्टराक धाडलेले आसा. बाकी हांकां आमचे ते कोणाक दिवपाचे तलाट्याक दिवपाचे तलाट्याक दिल्ले आसा. आतां हेजेर आमी एकूच रिक्वेस्ट म्हाजो रेवेन्यू मिनिस्टराक आनी सी सी पी की हेजेर एक्शन घेवची. आनी ही बिल्डिंगेचे खांबे तुमी आतां पळयल्यार येवन तर इन्स्पेक्शन करता जाल्यार तुमकां कळटले, जाल्यार तुमकां कळटलें हेजी बिल्डिंगेचें कितें जालां तें. हेज्या पयलीं एक असोच इन्सिडेंट जाल्लो 4 वर्सां पयलीं की तेंची माती फाटल्यान आमचो शेजारी दामोस्कार आसा पळय तेंचें सगळें कॉलेप्स जावन तेजें हें मोडलेलें, तेय फोटो लायिल्ले आसा, तेवूय फोटो आमी मिनिस्टराक धाडलेले आसा. तेणी तशेंच हें केल्लें, लॅटर केलें की ही बिल्डींग डॅमोलिशाक काडची म्हणून, जाल्यार येवन तरी एक्शन घेवन कितें तरी तेका हें करचें म्हणून. तरी आजून तेंच्यांनी कांय एक्शन घेवंक ना. हें आतां हें जालें दुसरें सायडीक आसा पळय तेवूय मोडपाचें आसा. फाल्यां आमी असो आसा की आमचो जीव मुठीन धरून आमी हांगा रावता, रातचो हें पावस पडटालो आमकां जेम पडना इतको भंय की केन्ना कितें जायत तें. म्हणून आमचो एकूच एक रिक्वेस्ट टू द रेवेन्यू मिनिस्टर श्री बाबूस मोन्सेरात आनी सी सी पीचो मेयर हांकां ते हेजे बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवचें म्हणून.